Ais 14 tarik Jun aci ani amka ya gawan ani sogle bagiwan antonicha buktikan word pushal kai sodis purbe sodis jadi sa ozarani tumi anga sur yataliat so misanji beto dataliyo esta jadi sa ais ani anga sur soglo dobazo gun gun astalo uni ya warsa ya vipidek lagun ya zaungna तुरी पण तुम्ही हांगा सर येऊन तुमचं मुख दाखवलं यो मिसाचो भेटो जो आम्ही आचे वयल्यान टीव्ही वयल्यान आम्ही वितरायता यूट्यूबा वयल्यान वितरायता यो तुम्ही तातून भाग घेऊन तुम्ही देवाचे उतर मुदे ओदी करून ऐकवतात म्हणून तुम्ही दाखवले आणि ओदी नेटान तुम्ही उसको उर्वा दाखवली आणि भाषेन देवाचे उतर असो तुमका तान भूक आसा म्हणून तुम्ही दाखवलें त्या खातीर आनी तुम्ही फिडबॅक दिलो आमकां प्रतिक्रिया दाखयली आमकां जाय आमी रावता मिसाचो वेळ धरून आनी हें सगलें ह्या भाग्यवंतानूच केलां तोय जावन आसा व्हडलो प्रेगादूर ताचो एक हेतू जावन आसलो देवाचें उतर लोकांक पावूंक आनी ताणें आपलें जिवीत बदलूंक म्हाका दिसता ह्या वर्सा तेंच जालां हें मीस हांगा करूंक मेळूंक ना पूण आख्या संवसाराक तें पावलें आनी सगल्यान ओदी करून भायल्या देशांनी आसलेल्यांनी आनी गोंयां भायर आसलेल्यांनी जावं बॉम्बे बेंगलोर कलकत्ता ताणी तेणी पळोवन हातून सगल्यांनी वांटो घेतलो हें भाग सगल्यांक मेळ्ळेल्या खातीर आमी देवाक दिनवासतांव दुनिया देवाक दिनवासतांव आनी ह्या भाग्यवंताचे आमी उपकार आटयतांव तोरायच्या दिसा ह्या फेस्ताची सगल्यांक तुमकां परबी दिता सगली तुमची मागणी आमी ह्या दिसांनी मिरसाचे भेटेर उबारल्यान ती भाग्यवंतान तुमी तुज्या फुड्यान घातल्यान ताचे मोजून ती ती मेळूंक म्हूण मागता आनी जसो तुमी ओदी करून भायल्या देशान आसात ती तुमी ही भोक्ती सोडूंक ना वो तुमचो बावाट सोडूंक ना तो ताजोच दवरला जिवोच दवरला म्हूण तुमी ह्या एमिसांनी वांटो घेवन पळोवन दाखयल्या खातीर तुमकां शाबासकी आनी उपोट तुमचेर ओदी करून भायल्या देशांनी आसलेल्यांचेर आशिर्वाद तर सगल्यांक तुमकां फेस्ताची आयच्या हांव उनमुनीत परबी दिता फेस्ताक आमी आद दिवन वीश करता पूण तो आयज आद दिवंक जायना नमस्कार करून तुमकां हॅप्पी फेस्ट म्हणटा देव बरें करूं.